Like, subscribe and get notified. The Pran Pratishtha of New Damodar Temple was held on Thursday morning with fervour and joy at Kasolim. The momentous occasion was filled with fervour and joy as committee members expressed their elation, stating that the new temple fulfills a long-standing dream of the villagers after years of patient anticipation. Devotees from Kasolim and beyond gathered at the temple premises to seek blessings and offer prayers to Lord Damodar. आणि खास करून मोर्डीकार यांना सगळ्यांक हांव अभिनंदन दिता आणि हे देवस्थानाचे कमिटीचे अध्यक्ष आमचे दशरथ बाब आणि सगळे त्यांची टीम तिने अथंग प्रयास आणि प्रयत्न करून हे भव्य देऊळ उबारलेले आसा. दामबाब मडगांवय आशिल्लो आणि वास्कोय आशिल्लो आणि फाटले 93 वर्सां हांगचो दामबाब जो आशिल्लो तो इल्ल्याशा वास्तून रावतालो. ह्या लोकांक दिसलें की दामबाबाचें हांगा भव्य मंदिर आणि सुंदर मंदिर जावचें आणि ते तेंचें स्वप्न आज पूर्ण जाल्लें आसा आणि सगळ्यांनी आपले तरेन देवान जे यथाशक्ती तांकां योगदान दिवपा खातीर जेणे जेणे कितें देणगी दिली तांकां सगळ्यांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि देव दामबाब आज भव्य आणि सुंदर वास्तून आज बसतलो. ताका लागून सगळे परत एकदां कासावलीकारांचें आनी मड्डेकारांचें अभिनंदन आणि देव बरें करूं. ही स्थापना आसा ती जे आमचे गांवचे लोक मोर्डी गांवचे लोक तशेंच आमच्या कासावली गांवचे लोक ही सगळ्यांची एक आस आशिल्ली की जेन्ना हे देवूळ बेगीन उबें जावचें, पूण आमकां कांय कारणान मातसो वेळ लागलो आनी तितून आमकां गोंयभर सगळे वटेच्यान चारय कोनशाच्यान सगळ्यांनी आदार दिल्लो आसा आनी तेका लागून हें आमकां शक्य जाल्लें आसा. आनी म्हाजें इतलेंच मागणें की आमचे गांवचे लोक तशे वाड्यावयचे लोक एक मतान रावचे, जे भेदभाव कितें आसा विसरून, जे फाटलें वायट बरें कितें आहा तें विसरून हे नवे मंदिराच्या नवे उत्सवान नवी उमेदीन मुखार वयचे आनी सगळे आमच्या दामबाबान एकवटान धरचे हें म्हाजें मागणें आसा. तशेंच आमचो दामू नायक MLA तेणें आमकां बरो आदार दिल्लो आसा, तेज्या फुडारपणा खाला हें बरें जाल्लें आसा आनी तेका लागून हांव सगळ्यांक जे कोणी आदार केला तितल्यांकय देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. Kiran Borkar for Herald TV. Like, subscribe and get notified.